आवाजीम शेख सोशल एक्टिविस्ट गोवा। आज तुमचे मुखार येवपाचें रिजन म्हणजे काल तुम सगळ्यांनी चयलां की मडगांवां गांधी मार्केटा कडेन आयल्यान एक बिल्डींग कॉलेप्स जाली आनी ते बिल्डिंगे सगळे कपचे कुडके पडले कॉलेप्स जायन आनी कितल्योश्यो गाडयो डॅमेज जाल्यो आनी ते सायडीन कितले लोक भोंवताय। बरें जालें ते गाडयेक कोण नासलो म्हूण, आसलोलें काय म्हाका खबर ना, पूण बरें जालें कोणागे डेथ बीन जालें ना म्हूण। कित्याक तो बिजी रोड, थिंग सगळे लोक भोंवताय, थिंग सगळे बायलो बिलो कितकीत घेवन बसताय। तो सारको बिजी रोड, कित्याक काय म्हळ्यार एक रोड गांधी मार्केटाक गेला, एक रोड हे सायडीन मार्केटाकूय येयला, थिंग एक एक पाटी पांय घालपाचो जागा आसना, इतलो बिजी रोड तो। आनी तेसो जाग्यार तुमी असो पोन्ने बिल्डींग दवरताय। हांव आतां 50 कितलीं वर्स जालीं चोयतां, ह्या बिल्डिंगे कंडिशन चोयतां हांव 30-40 वर्स जालीं चोयतां। ह्यो 100 वर्सां म्हाका दिसता कितली मायज वर्सां बिल्डिंग ह्यो 100किच्या चड। आतां हांव चोवपाक लागला 40 वर्स जालीं बिल्डिंग त्याची कंडिशन आसाय। थोडे दुकानवाले आहाय ते भितरल्यान आपल्यागे रिपेर बीन कोताय आनी ते रावताय। आतां चोयल्यार हांवें न्यूज चोयल्यार सिने लता थिएटराक एक बिल्डिंग कॉलेप्स जाली। ह्यो बिल्डिंग कितू पोन्नेल्यो कित्याक दवरल्याय तुमी? अरे तेच लोक भोंवताय। मडगांव एश कोन जागो ना खाली ज्या जाग्यार लोक आसनाय। ही जी बिल्डिंग ह्यो वर्स्ट कंडिशन आसाय, सारकी केन्नाय ती पडपा आसाय, कॉलेप्स जावपा आसाय, हें काम सरकाराक गेलें। हेजें डेमोलिशन ऑर्डर काडपा जाय तुमी, इन्स्पेक्शन करून त्या शॉपां त्या बिल्डिंगे भितर कोणागे शॉपां बिपां तेंक सेटल कराय तुमी आनी डेमोलिशन कराय। जेश कोन इल्लीगल घर तुमी बरें डेमोलिशन कोताय आनी पोन्ने बिल्डिंग कित्याक दवरल्या रे? लोकांचे पडोन लोकांक मरो गो। तो मुगे रिक्वेस्ट आसा आमगे सरकारा कडेन, जितली बिल्डिंग आसाय मडगांवचे उलयना हांव, बाकी आख्खी गोंयभरची उलयतां। गोंया आमगेल्यो खंयची बिल्डिंग्यो डेंजर पोजिशनां आसाय, वर्स्ट पोजिशनां आसाय, कॉलेप्स जावपा आसाय, त्यो तुमी इन्स्पेक्शन कराय आनी त्यो जाता तितू बेगीन डेमोलिश कराय। इतलो मुगे रिक्वेस्ट आसा। देव बरें करूं।